सुसेगाद दनपार पळोवणाऱ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार। हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देश रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता। आज मार्चाची 22 तारीख। ही आमचें 6वें वरस। ह्यो आमच्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देश रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो तुमकां पावंक लागल्यात। ह्या वेळार म्हजे सांगाती रिचर्ड मिरांडा, हेक्टर डिसूजा, झेवियर ब्रिगेन्झा, फ्रांसिस कुटिनो, पॉल डिसूजा, बॅप्टिस्ट लोबो, शमीर दिनीस आनी सालूस कोरिया हाच्या नांवान तुमकां हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। तुमच्याच मोगा पासत आमी दर सातवाड्याक प्रयत्न करतात ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देश रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो तुमकां पावपाक, आनी आमचो हो प्रयत्न चालू आसतलो। सुरवातेक बातमी गोंयच्या टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग हाचो मंत्री विश्वजीत राणे हाचे बाबतींत। गेल्ल्या सुमारांत गोंयकारांचो उलो बीजेपीचो मंत्री विश्वजीत राणे हाका ताच्या पदा वयल्यान काडचो म्हूण। गेल्ल्या सुमारांत गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट हाणें टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग एक्ट हाचो सेक्शन 17(2) हाचे बाबतींत कोर्टान आपलो आदेश दिलो। हाचे उपरांत मंत्री विश्वजीत राणे हाणें सांगलें की तो हे कोर्टाचो आदेश सुप्रीम कोर्टान चॅलेंज करतलो म्हूण, पूण दुसऱ्या दिसाक ताणें आपलें हें मन बदल्लें। जे पर्यंत गोंयची जमनीचे बेकायद्याची झोन चेंज गोंयांत जाता आनी हाचो परिणाम गोंयच्या परिवहनाचेर पडटा, गोंयकारांनी टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग हाचो मंत्री विश्वजीत राणे हाका जबाबदार थारायला। आनी गेल्ल्या सुमारांत पणजे हांगा एक जमा जालो डिमांड करपाक मंत्री विश्वजीत राणे हाका मंत्री म्हूण सॅक करपाक। हे बाबतींत गोंयच्या मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाका हजारांनी गोंयकारांनी एक चीट दिली। We wanted to come here, do a signature campaign. Representation was already put out in the public domain yesterday evening. So people came over here, we did our signature campaign, and our plan was very, very simple, that we wanted to make this representation to the CM. But unfortunately, we were stopped here right across the Penjim Church. For 1 hour, they obstructed us, didn't allow us to go to the CM's bungalow. After 1 hour of agitation, a poor reporter fell unconscious there. After that, only 3 members were allowed to CM's bungalow. We went there upon top. That was Dr. Claude, Mr. Dhiren Patte and myself. We went there at CM's bungalow. We were made to sit there. We were fed with some water. AC was on. After 5 minutes, after the temperature cooled down, they come and tell us CM is not there in the bungalow. After the representation, we will continue with the satyagraha till Mr. Rane is sacked from the cabinet. Yes, sir. If the Goa government doesn't take a decision, we will escalate it to Mr. Narendra Modi, the Prime Minister of India. Yes. And we will pursue it in the courts and we will pursue it everywhere. But this man is not fit to be a cabinet minister, and he has given enough proof, and we have given enough proof that he is working against his own constitutional oath, and he is destroying this place, destroying all the eco zones of Goa, and not even the High Court is accepting what he is saying. And that is why we are in the situation today where the entire public is annoyed, but the government does not seem to bother. They are only worried about who will be the candidate in 2027. But please note that all these actions are going to influence the voters in 2027. Yes. दुसरी खबर, आदल्या काळार एप्रिल मायाच्या म्हयन्यांत स्कॉलांत शिकताल्या भुरग्यांक हॉलिडे आसताली। हाचें कारण म्हणल्यार मार्चाच्या म्हयन्यांत एकाडेमीक वर्स सोंपतालें आनी एप्रिल मायाच्या म्हयन्यांत गोंयांत आज पर्यंत भरपूर गरमी जाता। पूण ह्या वर्साक गोंय सरकाराचो आदेश अदीक करून नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 2020 पाळपा खातीर एप्रिल म्हयन्यांत नवी एकाडेमीक वर्स सुरू जातलें आनी हाकाच लागून गोंयांत विरोध सुरू जाला। सद्याक ही केस गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट हातूंत चालू आसा। आम आदमी पार्टी हाचे सेसिल रॉड्रिगीज ह्या विशयावर आमकां सांगता। Today the parents, the teachers, the principals and the children have come forward for one particular reason, is that we do not want schools starting on the 1st of April.
Suddenly, on the 31st of January, there was a circular which got circulated to everyone stating that the schools are starting on the 1st of April, which came as a shocker to everyone because exams of the government aided and the government schools जे काबार जाता ते 28th आणि 29th मार्चात. So that leaves the children with only 2 or 3 days of holidays. So आम्ही डायरेक्टली जेन्ना आम्ही पळयलें तें आम्ही डायरेक्टली आमचे CMाक, आमचे डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन, आमचे डायरेक्टर ऑफ SCERT एंड द सेक्रेटरी टू एड्युकेशन आम्ही सगळ्यांक मेळले आनी सांगला की आमकां NEPचे प्रॉब्लम कांय ना, पूण जे तरी ते इम्प्लिमेंट करता without keeping the stakeholders into consideration and without checking our climatic conditions and without making sure that is it okay, and if no one has objection they fude karpak, then only you can send in a circular. But seeing how it is being done, we have got a little bit, we parents have woken up and we went through the NEP and we've realized that one section is where the heat is concerned, where IMDA is saying that by April and May it's going to be very, very hot in Goa and to take precautions. Even the 10th standard board exams have been preponed to March because of the heat. So do you think our 6th, 7th, 8th, they are small children, why they need to be called during the heat into, for their classes? The government told us that it's going to be bridge courses at the start when we first had the interaction with them. So when we asked what is bridge courses, it is a transition from the old syllabus to the new syllabus. So if NEP is going to be implemented for the 6th standard, why the 7th and 8th have been called to school? And that is something that we've asked the education department, to which they didn't have answers for. Secondly is the languages. We've noticed that in the present NEP now what has come forward, they are removing out the foreign languages. So the children that have been looking forward to learn Portuguese, French or any other form of foreign languages, they will not have that when they go from the 6th standard to the 8th standard. Because today children of Goa move out of Goa for further studies, also move out of the country for further studies. So we have to make them equipped to handle the world outside. And every resume also holds weightage if you have foreign languages. अनेक महत्वाचो विषय, गोंयचे दायज, गोंयचे घुमट आदी भायल्या देशात रावतले गोंयकारांचो प्रयत्न आसलो हे घुमट फामाद करपाक. आनी आतां पयलेच फावट गोंय सरकाराचो प्रयत्न. गेल्ल्या सुमारांत गोंय सरकाराचो एक पंगड पुर्तुगालाक आसलो. ह्या देशाच्या लोकांक दाखोवन दिवपाक आनी शिकोवन दिवपाक घुमटाच्या बाबतींत तेच भाशेन मांडो, दुलपद आनी देखणी फामाद करपाक. फावटी एक भाग मेळ्ळे आमच्या मिनिस्ट्री ऑफ आर्ट एंड कल्चराच्या डेलिगेशनान बोल्सो द तुरिजमो द लिस्बोआ हे BTL म्हण जे ट्रेड फेर, टुरिजम ट्रेड फेर आहा जे जाता लिस्बनाक, थंय वांटो घेवपाक आमच्या गोंयच्या डेलिगेशना बरोबर. म्हणटच आमच्या डेलिगेशनान हांव हाल्लो वाजोवपाक, कांतारां करपाक, गिटार वाजोवपाक आनी कांतारां करपाक. म्हजे बरोबर नामनेचो आमचो गोंयचो पर्कशनिस्ट कार्लोस गोन्साल्वीस हाडलो. ताणें घुमट हाडलेलें गोंयासून. जें काम आसलें थंयच्या लोकांक सांगपाक आमचो मांडो, दुलपदां आनी देखणी आनी आमचें ट्रेडिशनल गोवन म्युजीक वाजोवन तांकां सांगपाचें की आमी गोंयकार कशे जियेता हांव पळयता, आमचो कल्चर, आमचो नेचर तांकां समजणी दिवपाक. म्हणटच आमी मांडे, दुलपदां, देखणी वाजयलें तांकां. आनी म्हजे बरोबर कार्लोसान घुमट वाजयलें. तें घुमट लिस्बनाक हाडपाक ताका खूब त्रास जाले. ते प्लेनान सांबाळचें पडलें आमकां, कितें मातशें ताका कितें खंयचो लागत जाल्यार तें फुट्टेलें, कित्याक तें मातयेचें घुमट. आनी मागीर आमी ताणें लोकांक तें हातान दिवन वाजय म्हूण तांकां घुमटाचे वयर थोडी जाणवाय दिली. आनी आमी लोकांक सांगलें, हांवें मांडो दुलपद वाजोवन कार्लोसान बरोबर म्हाका सांगात दिवन आमी तांकां आमचे मांड्याचे बिट्स कशे 6/4 विथ द 5th बीट सायलंट आनी दुलपदां आमचे 6/8 बीट, 6/8 बीट, तशें आमी मातशी थोडी बेजीक जाणवाय दिली थंयच्या लोकांक. कित्याक जे गोंया येतात तांकां फॉरेनर आनी ट्युरिस्ट येतात तांकां तांणी घुमट पळयलां,
पूण थंयच्या लोकांनी खुबशे लोक गोंया येवंक ना आनी तांणी हें घुमट आनी आमचें म्युजीक केन्ना आयकोंक ना. म्हणटच कालोसान तें वाजयलें, आमच्या मिनिस्टरांनी घेवन वाजयलें. तो बरो वाजयता घुमट. आमचो मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे, मिनिस्टर फॉर आर्ट एंड कल्चर एंड स्पोर्ट्स. आनी म्हाका थंयसर एक शो मेळ्ळो. आमचो एक गोंयकार भाव आतिश फेर्नांडीस म्हूण, ताचें एक बार आहा थंय, बार द ग्रासा म्हूण. ग्रासा हो एक जागो लिस्बनान, आनी थंय आमी वाजयलें. थंय आमी जिन्सा भासाचें म्युजीक वाजयलें. आमी गोंयचें कोंकणी म्युजीक आनी आमचें इंटरनॅशनल म्युजीक जावं लॅटीन, पुर्तुगेज, इंग्लीश, रॉक एंड रोल आनी सांबा आनी सगळें वाजोवन कालोसान म्हाका घुमटाचेर सांगात दिलो. दाखोवन दिलें की तें घुमट एक वर्सटायल इंस्ट्रुमेंट म्हूण. थंयच्या लोकांनी पळयलें तेन्ना तांकां तें पळोवंक ते हातान घेताले आनी पळयताले. आमी तांकां सांगलें को हें फाटल्यान ताका येवक हें आहा बुराक आहा, तो हात घालून कावर करता आमी आनी तें वारें पळय कंट्रोल करता, ताचेर घुमटाचो आवाज चेंज जाता आनी दुसऱ्या हातान आमी तें घुमट वाजयता. आतां हाचे पयलीं घुमट बरोंक त्रास जाताले, कित्याक घुमटाक फुडल्यान चामडी आसताली गाराची, मॉनिटर लिझर्ड स्कीन. ती आतां बँड आहा, कित्याक हें जें गार आहा पळय तें आतां इंटरनॅशनली इज एन एन्डेंजर्ड स्पिशीज, म्हणजे ते नाच जावपाचे देगेर आहा. म्हणटच तांकां तें घुमट गाराची कात घालून व्हरोंक जायना. पूण ही बोकडेची कात घालतात आतां आनी ताचो सावंड ऑलमोस्ट सिमिलर. म्हणटच हे फावटी तें व्हरोंक मेळ्ळें, कस्टमरान बी कोणें कांय विचारूंक ना. आनी थंयच्या लोकांक खूब आवडलें तें आमचें म्युजीक आनी तो घुमटाचो सावंड. ताणें कालूसान तें घुमट, हांव लास्ट दिसा आल्फामा गेल्लो तांचें फादो म्युजीक आयकोपाक, आनी कालूसान थंयसरूय व्हेलें घुमट. ताका तांणी कायदन थंय दुसऱ्यांक आनी कसलेंच म्युजीक वाजोवंक दिनात तीं. पूण कालूसाक तांणी परमिशन दिलें एक धाकटो सोलो मारपाक, आनी मागीर तें घुमट ताणें आमच्या कोणें आमकां व्हेल्लीं थंयसर तांकां प्रिजेंट केलें ताणें. आनी तुमच्या लोकांक खूब तें इंट्रस्टींग लागलें की बाबा हें कसलें इंस्ट्रुमेंट. आनी आमी जाता ते भाशेन तांकां एक्सप्लेनेशन दिलें. And all the art and culture department. This was a project supported by art and culture department and the minister to take the Gumot to the world. I was accompanied by Sigmund and had a great fun. It was association with BTL exhibition from Portugal invited to Goa art and culture. It was great fun. I just was associated with different musicians at the Alfama. I did jam with the Fado singers. I also jammed with a lot of musicians at the stall, and it was great fun. So it was a great experience for me, this Gumot, playing with different musicians, exchanging, and this Gumot I exchanged it with the culture. I gave it to the friend of mine who is a musician there. It was great fun. And we really enjoyed it, and the exchange was great. I like to thank each and everyone, especially the Goans all around the world. We are so happy to take this Gumot.
खबर आतां खेळा मैदानारसून आनी ही खबर UK-सून. गेल्ल्या सुमनांत गोवन असोसिएशन UK हाणें 50 वर्सांच्या मायज पिरायेच्या प्लेयरांक एक 7-a-side फुटबॉल टुर्नामेंट ऑर्गनायज. ह्या टुर्नामेंट हातून साळुंकर स्पोर्ट्स क्लब, सेजा गोवा, वास्को स्पोर्ट्स क्लब, सालसेत, डेम्पो आनी शांदोर हांगाचे टीम हाणें भाग घेतलो. ह्या टुर्नामेंट हातून कांय नामनेचे आदले खेळगडी जे गोंयांत तशें इंडियेचे फुटबॉल टिमीन खेळ्ळ्यात ताणें भाग बी घेतलो. हो टुर्नामेंट फ्रँकी फर्नांडीस हाणें ऑर्गनायज केल्लो आनी ताका सांगात दिल्लो आदलो साळुंकर स्पोर्ट्स क्लब तसोच इंडियेचो खेळगडी लॉरेन्स गोम्स. मोगान सांग देव बरें करून म्हाका इन्वायट केला म्हणून हिंगा. थँक यू व्हेरी मच. आमी एका टायमार आमी 19, 20, 21 आपटील हे भुरगे आसतना आख्या ग्राउंडाचेर वयर सकल धांवताले आनी आजरांनी लोक येतालो आमकां पळोवपाक आनी हिंगा आयज ते थोडे दिश्टी पडले प्लेयर. आतां आमकां जाली 60 वर्सां, थोड्यांक जाली 50 आनी 5. Those days are over, but even I can see the enthusiasm आणि त्यांची एनर्जी आसा पळय ती. आमी जे फुटबॉल प्लेयर आसलेले ते सदांच आसतले फुटबॉल प्लेयर मोरोसोद. दॅट इज इन आवर ब्लड बिकॉज वी गेव ब्लड अँड स्वेट टू दिस स्पोर्ट. मेनी पीपल मायट नॉट नो दॅट जे आतां आयज सगळे शेवले हिंगा लॉरी इंडियेक खेळला. हांव आतां म्हाजी पेनल्टी केली, सेव्ह केली, तो म्हाज्या बरोबर शेवतालो सेजा गोवाक एल्विस. हे प्लेयर आमी आसलेले जेन्ना आमी ग्राउंडार वयताले आनी एक प्रिपेरेशन करताले पळय ते थोडे भुरगे अशे गमन आसलेले कहले वॉट कंडिशन्स वी प्लेड. असलो एक आर्टिफिशियल ग्राउंड म्हणलो आमकां मेळोंक ना. आमी शेंकऱ्यांनी शेवोन वयर सरलेले. तर टायम्स हॅव चेंज आनी इट इज अमेझिंग टू सी हाव दिस गोवन कम्युनिटी इज thriving here in UK. And I want to say to you guys, keep up the good work. Team Seja Goa, we thank the organizers, all the teams who played in the tournament. It was a well-played tournament, well-organized. There was total team spirit. It was nice to play in this tournament. And may we have more of this. We veterans enjoy playing. Thanks, guys. तर ह्यो जावन असले आमचे सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायल्या देशां रावतले गोंयकारांच्यो खबरो. मेळुया दुसऱ्या सुमानात ते मेरेन मोगासून दी.